दावजे सर, कितें इश्यू तेजो? दावजे आता ह्या दिसांनी तुमी पळयल्लें आसा की धरण पसून इतले फास्ट भरलेले आसा. पावसाचो वारो वेग चड आसा, न्हंय ड्रिफ्ट जाताली, उदक फास्ट आसा, स्टॉर्मी वॉटर, ते तातूंत भितर ते ड्रिफ्ट जायनासतना हें करपा खातीर एक्स्ट्रा प्रेशर जेन्ना मशिनाचेर पडटा तेन्ना तूं कांय वेळार तें मशीन हें जाता. विदीन 10 मिनिट्स ती परत रिस्टार्ट जाली, ती परत आपल्या मार्गाक लागली. कळ्ळें न्ही? आमकां पयलींच्यो ज्यो फेरीज आसात त्यो परत एक फावटी आमच्या आतां नवी घेतात त्यो आमी डबल इंजीन घेतात. कळ्ळें न्ही? एक इंजीन बंद जाल्यार पसून दुसरें. ही ड्रिफ्ट लागपाक जाय म्हणून जेन्ना प्रेशर घेता, जेन्ना एक्सलरेट जाता तेन्ना ते हे तापताय बी. सो टेकिंग इन टू ह्याच वर्साक जाल्लें आसा, कारण उदकाचो जो ओग आसा आनी स्टॉर्मी हें आसा, सायक्लोनीक विंड आसा आनी उदकय फास्ट धांवपाक लागलें आसा, उदकाची हायट चड जाल्ली आसा म्हणून जाल्लें आसा. सो हरशें कांय ना, बाय it self it म्हणजे इंजीन फूल जातकच परत रोखडीच स्टार्ट जाली. No danger at self. But barge येताली न्हू, सो कितें इन्सिडंट? बार्ज आसा ह्या ह्या हाजेर जालें, but somehow it got manage. म्हणजे ट्रेजेडी जावपाक शकताली. We will take precautions. आतां सेफ्टी मेजर्स आमी घेतले. काँग्रेसीन इवन काँग्रेसीन सद्याक म्हटलें की चडशे भारत हे फेरी बोट्स आसा तेंचे फिटनेस सर्टिफिकेट ना म्हणटा ते. Audit fitness आमी दाखयल्या तांकां. फिटनेस सर्टिफिकेट आमी कॅप्टन ऑफ फोर्सा कडेन घेता. That is the authority which is authentically give the fitness certificate. So ते जे एम्प्लॉय करतात तांचे कडेन एक्सपर्ट आसात म्हणून आमी थर्ड पार्टी जे करता पळय न्ही, ते कॅप्टन ऑफ फोर्सा कडच्यान घेतल्या. फिटनेस सर्टिफिकेट तांकां दाखयल्या, ते म्हणटा ते fake fitness certificate, that it has to go. So हांव जर म्हजे बर्थ सर्टिफिकेट कोणी फेक म्हणटा जर जाय जाल्यार it has to be proved न्ही. सगळे फेरीबोटींची फिटनेस सर्टिफिकेट सगळे आमी सारखे बाय म्हणजे जी एक्सपायरी जावचे पयलीं सगळे फिटनेस केल्ले आसा. आयजूय कोणी चेक केले जर जाय सगळे फेरी बोटीचे जाता. कळ्ळें न्ही? ओके, एक फंक्शन आसा. Sir, what is the life span of the ferry boat? कितें लायफ स्पॅन नॉर्मली आमचे कडेन 15 वर्सांची आसा. ताजे नंतर आमी पळयता ते कंडिशन, ताजी जे स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी, इंजीन जावं बाकीचे ताजी फिटनेस पळयता आनी ताजे नंतर पळयता दुसरे लायफ दिवपा. नाल्यार normally it is 15 years.